मार्कुचें शिववर्तमान आवेसवर 7. ओंठां पुरती पुजा आनी काळजाची कोरी भक्ती. फारिजेव आनी कांय धर्मशास्त्री जेरुजाल्याक तावन येवन ताचे सरशें एकटवले आनी ताच्या शिसांतले कांय जाण मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुयनासतना जेवतात म्हूण तांणी पळयलें. फारिजेव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली प्रमाणे बगर बगर हात बरे करून धुल्या शिवाय जेविनात आनी तिंत्यार तावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसनात आनी सोबार हेर सांबाळच्यो चाली तांणी घेतलेल्यो आसात. उतरां कोळशे आनी कांशेचीं आयदनां धुवपा विशीं. म्हणटच फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांची चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात, पूण मेळ्ळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात? ताणें परतीपाळून तांकां सांगलें, इजायासान तुमा दोंग्यां विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें तर अशें बरोवन आसा, ही पोरसा ओंठांनी म्हाका वाखाणटा, पूण तांचें कालीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवं? ती म्हजी पोलकी पुजा करतात. देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात. तांकां म्हणलें, आपली चाल सांबाळचे खातीर देवाची आज्ञा कुशीन काडूंक कितले म्हूण हुशार तुमी? तर मोयजेसान सांगलां, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी बापायक वो आवयक शिरापता तो मरून वचूं. पूण तुमी सांगतात, कोणूय बापायक वो आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजे कडलें कितेंय तुका उपकारतें तें हांवें कोर्बान केलें म्हणजे देवाक भेटयलें. त्या उपरांत आपल्या बापाय वो आवय पासत तुमी ताका कांयच करूंक दिनात. ह्या वरवीं तुमचे मदें पाळोन आयिल्ले तुमचे चालीक लागून देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात आनी असल्यो जायत्यो हेर वस्तू तुमी करतात. तोलकाय. आनी नव्यान लोकांक आपोवन ताणें सांगलें, सगलीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायल्यान कितलेंच तांचे भितर वचून तांकां मेळी करूंक शकना, पूण मनशाक भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळी करतात. आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतच ताच्या शिसांनी हे वपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी गिन्यान नासलोले मूं? भायल्यान कितेंच मनशां भितर वचून तांकां मेळी करूंक शकना. तें तांच्या काळजांत रिगना, तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर काकुसांत वेता म्हूण तुमी समजनात? अशें सगलें खाण नितळ म्हूण ताणें क्वचीत सांगलें. आनी ताणें म्हणलें, मनशा भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळी करतात. कित्याक भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरतात तें हें वायट चिंतनां, पोजडपण, चोरयो, खूण, प्रोद्वार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपण, कामचार, निडुकाय, निंदा, गर्व, मुरकेपण. हीं सगलीं वायटां भितर तावन भायर सरतात आनी मनशाक मेळी करतात. गालिल्या भायर जेजूच्यो भोंवड्यो. एके विदेशी बायलेचो जेजूचेर तीर भावार्थ. आनी थंयचो उठून तो तिराच्या आनी सिदोनच्या प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर लोकांक नासतना उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. अजून ल्हान आसलोले तिचे धुवेचेर मेळो आत्मो बसलोलो. ती बायल ग्रीक आसली आनी जल्मान सिरोफेनिस्कान आनी आपले धुवे वेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, भुरग्याक पयलीं धादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून पेट्याक घालप सारकें न्हय. पूण तिणें परतीपालून ताका म्हणलें, हय सायबा, पूण पेटेय मेजा तळा भुरग्यांचे पडटात ते कुडके तुकडे खातात ना? आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उतरा पासत बरे भाशेन वच, तुजे दुवे वेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार तिका भुरगें आंतरुणार आड पडलोलें मेळ्ळें आनी ताचे वेलो देंवचार गेल्लो म्हूण गमोन आयलें. जड जिबेच्या बेऱ्याक जेजू बरो करता. नव्यान तिराच्या प्रांतांतलो भायर सरून सिदोनचे वाटेन 10 नगरांच्या मुळका मदल्यान जेजू गालिल्याच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या जड जिबेच्या बेऱ्याक ताचेर सरशें हाडलो आनी ताचेर हात दवर म्हूण लोकान जेजू कडेन मागलें. आनी लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून जेजून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली तिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हणलें, एफेता, म्हणजे तुजे कान उक्ते जावं. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तो तांकां फर्मायतालो तितली अदीक ती परगट्टाली आनी सांगून नजो तितली तटाकून म्हणटाली, हाणें सगलें बरें केलें. ताणें बेऱ्याक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, सर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, अंकवार मरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोंस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटवल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आपल्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या म्हज्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सोबेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात ताच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याचीं काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्तीं कर. निश्कोडून आंकवार मारेचे काळजां आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसरणे पासत विनोदी कर. मोयमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एक मोटो हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव अमोळीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोळीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यांतल्या संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा, आम्हा पातक्यांची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी कपलाक उक्ती दवर. निर्मळ मारियेच्या काळजा आम्हा पाप्यांच्या आनी पुराय संवसाराच्या गवसणी बापासत विनंती कर. मय बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवनाका, पूण आमकां निवार. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आपोडी रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या आज्ञा खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजाच्या अज्ञा खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताचें भोव आमोणेक रगत पुर्वजाल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवी सोबेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर. निश्कोळूंक आंकवार मारीच्या काळजार आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नवसोडणी पासत विनोदी कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इतिहास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तुजे आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवलेल्या मिसा बलिदाना एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा ताचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आमा पाप्याची काळजा आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर. निश्कोडून आमकां मरेच्या काळजा आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसोडणे पासत विनंती कर. मय बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमच्या आमकां दिसवडो येराय आयज आमकां दी आनी आमचे शिकल्या बक्षिता तशी आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां नाण्या पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सपनाच्या बाबा आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आंवडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोली रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आंवडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आंवडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आंवडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीन रगत पुरगोटाच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव मोडी रगत पुरगोटाच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आम्हा पातक्याची काळजां आनी मोनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वता उक्ती कर. निश्कोडून आंकवार मारेच्या काळजा, आम्हा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नोडसणी पासत विनोती कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.